कितल्यांक उज पेटलो हो? 2 सुमार राती 2 सुमार. 2 पेटलो. आनी कितें आसलें सर भितर? भितर सगळें लाकूड वूड मशिनरी सगळें आसलें. तुमचें कसलें लाकूड? टीकवूड बी सगळें आसलें. सगळें Teakwood. All type of wood सगळें. आनी मशिनरी कितली आसली? मशिनरी 10 आसली. ऑल प्लॅनिंग रंदा मशीन फर्निचर आसलें. सो सगळें लॉस जालें? हय, सगळें लॉस, टोटल लॉस. मोरलेस कितलें हें जाता? अरावंड 50 लॅक्स सुमार जातलें. 50 लॅक्स. तर आनी कॉज कितें दिसता तुमकां? कांय खबर ना न्ही, पळोवपा पडटलें न्ही. पूण लायट लायट चालू आहली? लायट बी कांय ना, कॅमेरा आसले, खबर ना, पळोवपा पडटलें कॅमेराचेर. ना, पूण शॉर्ट सर्कीट जावपाचे चान्सीस आहले? तें कांय आसपा ना, खबर ना. ना, पूण करंट चालू आहलो? करंट चालू आसता, बल्ब चालू आसता न्ही. आं, भितर? भायर भायर एक चालू आसता, भितर सगळी लायट बंद आसता, भायर एक चालू आसता. आनी रातचें जावन म्हाका दिसता चड हें जालें तें. हय, चड कळना न्ही, पयलीं भायरूच पेटलो तो एक्चुली. तुमगें हेजें नांव कितें सॉमिलाचें? गोवालक्ष्मी. आनी तुमचें नांव कितें सर? कमलेश पटेल. आमकां कॉल आयिल्लें 2:46 morning that there is a fire here at Indona Dabolim. सॉमिल एक उज पेटला म्हणून. आमी इमिजिएटली फर्स्ट टर्न आवट घेवन आमची मडगांवसान गाडी आयली. मडगांवसान गाडी येवन आमगे हिंगा पयलें कितें तेंचें बंद आहलेलें, म्हणल्यार तेणें ओपन केल्लें, ओपन केल्लें उज पेटला म्हणून. सो इमिजिएटली आख्खे हे भितर आहा, हे रुमान फूल आख्खे तेंचे स्टोर केल्लें आहा. तेंगे मोल्डींग मशिन्स आनी हें सगळें हिंगा मदेर हें करता, ते शेप दिता सगळ्याक, होळी आशे काडपाचे, ओके, मद्राचे व्हडले लाकडाचे. सो ते आख्खो पेट घेतला हिंगा. पेट घेवन आतां आमच्यो फायर फायटींग करून सगळी टर्न आवट हाडली, कुचोरें, वेर्ना, मडगांव, गेले आमचे कुंकळ्ळे, होंडा, इवन हेडक्वॉर्टरा गाडी हाडल्यो आनी 4-5 गाडयो आमी परतून भरून हाडून परतून मारून आतां तरी आसतना उजो पालोवंक ना. तरी आसतना आमचें काम चालू आहा. आं, तो कमलेश पाटील म्हणून ताजो ओनर आहा, सो तेका विचारलें, तो म्हणटा हें सगळें बंद आशिल्लें, कांय ओपन नासलें, ते न्हिदोंक गेल्ले आनी सडनली उज पेटला म्हणटा. तो केसो उज पेटला तो तांकां खबर ना, कित्याक थिंगा मशिनरी आहा, शॉर्ट सर्कीट बी जावपाक शकता, जाल्यार दुसरें कारण आसूं, सबटेज बी आसूं शकता. म्हणल्यार तें बंद आहलो म्हणून जाल्यार ते तेंचे मनीस आसता हिंगा, म्हणल्यार हिंगा आसना, सायडीन आसता, ते सगळे न्हिदलोले आसले. सो लॉस आतां गेला? लॉस अजून तेणी आमी एस्टिमेट करूं ना, कित्याक तेंचे होडे आमी तें आमकां मशिनरी बी तेंची सगळी डिटेल आमकां मेळोंक ना, कितें लासलां, कितें एक्झॅक्टली आहा ती मशिनरी, कितले कॉस्ट, तें आमकां कांय डिटेल दिवंक ना. कितें आसतना आमी तेंची सगळी डिटेल घेतले. काम कामदार मनशां बी कोणाक कांय जालें ना? ना ना ना, कोण इंजर, कोणा इंजरी बिंजरी कोणाक जावंक ना ह्या फूल इन्सिडेंटान. आतां 2:46 स्टार्ट जाल्ले टील नाव आतां कितलो वगत जालो? 7 जायत येयली. 7 जायत येयली, थोडें काम आमचें चालू आहा फायर फायटिंगाचें, कित्याक तें काडूंक पडटा. सो तेंचे मनीस घातला ते काड काडून हीट कमी कर करून तांकां, नाजाल्यार परतून तो पेट घेता परतून.